सोमिया खोडली हांवें शिकोवण घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोमियाचे जूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची, हे म्हज्या उगडासाक करात. तेच पुरी जेवण जातच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रगतान नवो करार, तातलें पियेता तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करात. कित्याक हो उंडो खाता आनी ह्या पात्रांतलें पियेता तितले पावटी सोमी हे पुरयान ताचें मरण तुमी पुरगट करतात. वै बाबड्यानो, आयज निमाणो ब्रेस्तार पवित सभा ह्या तीन गुटांचेर नियाळ करता. यान्निकाची स्थापनी, पवित मिसाची भेट आनी प्रिथिमोगाची आज्ञ, हे तिनूय गूट एकामेकान गुंतलेले आसात. जेजून जे निमाण्या शुक्रारा दीस करूंक वेतलो आसलो, जे कुर्सार मरूंक वेतलो आसलो, ते आदी फुडेंच आदल्या दिसा खुणेच्या रुपान करून दवरता. जी कूड कुर्सार खिळायतलो आसलो ती जेजू ह्या उंड्यान आपली कूड मुंडिता. जे जेजू रगत कुर्सार वारयतलो आसलो तेच जेजू ह्या रगतान ह्या सोऱ्यांत आमकां दिता. दिसा दिसपोटी जेन्ना आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेतां, तितले पावटी आमी ह्या तिनूय गुटनी आळटांव. जेजूचे कोश्ट, जेजूचें मरण, जेजूचें पुनर्जिवनपण. म्हणटच बाबड्यानो, भक्तीपणीन मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. आनी वांटो घेतल्यारूच पुरो ना, जे मिसाचे भेटेन आमी आयकतांव, जे शिकतांव, जे पळयतांव, ते आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय. आनी ही जावन आसा प्रिती मोगाची आज्ञा. म्हणटच बाबड्यानो, हो देवाचो मोग कुर्सात दिसती पडलो, आमच्या जिवितांतल्यान तो दिसती पडूंक जाय. एकामेकाची सेवा करून, एकामेकाचो मोग करून म्हणटच आमी त्याग सॅक्रिफीस करुया. आनी मिसाचे भेटेन जे आमी शिकतांव, आयकतांव, कोत्तांव, समरंभतांव, ते आमच्या जिवितांत पाळुया. आनी हो जेजू आमी दुसऱ्याक जावया. आमी जेजूची कूड मोडटांव, आमी आमकांच मोडुया. आनी अशे तरेन भक्तीन आमी सगळीं एक दीस स्वर्गार वचुया.